हांव आसा वेल्ल्या आनी वेल्ल्या म्हणटकीर सगळ्यांक खबर आसतलें वेल्लें हें स्ट्रॉबेरी खातीर फेमस आसा। हांगा जावपी स्ट्रॉबेऱ्यो सगळे गोंयचे लोक हांगच्यान घेवन वयतात आनी टेस्टी असतात आनी जे लोकल ज्यो हांगच्यो महिला मंडळ आसात ह्यो सगळ्यो स्ट्रॉबेरी रोयतात। 3 कडेन फार्म आसात आनी तिनी कडेन स्ट्रॉबेरी इतल्यो जातात की तांकां जे ट्युरिस्ट येता हांगा पळोवपाक तेच सगळे स्ट्रॉबेरी आसात त्यो घेवन वयता आनी तांकां खंय तरी ह्यो बाजारांत व्हरोन विकपाक पडना। आनी ह्या वर्साक तर ते सांगतात की ह्या वर्साक बाकीच्या वर्सां परस चड स्ट्रॉबेरी जाल्ले आसा आनी ते खातीर तांकां प्रॉफिटूय चड जाल्लें आसा। आतां गेले ते वर्सा आमी पळयलें की खंय तरी कमी आसलेल्यो स्ट्रॉबेरीज, तशेंच झाडां जी आसा ती थोड्या फार्मांनी मेल्ली करपोन आनी त्या खातीर स्ट्रॉबेरीची जी क्वॉन्टिटी आसलेली ती कमी आसलेली, त्या खातीर तांकां खंय तरी तितलें प्रॉफीट जावना। पूण ह्या वर्साक जेन्ना स्टार्टिंग आसा हें आतां ह्या स्टार्टिंगाक तांकां खंय तरी प्रॉफीट जावपाक लागला अशें तांचें म्हणणें आसा। आनी हांगा कितलेशेच गोंय भरसान तशें गोंयचे भायल्यानय बी लोक स्ट्रॉबेरी पळोवपा खातीर येता आनी हांगच्यान जाय त्यो भरभरून स्ट्रॉबेरी आसात त्यो आपल्या घराय घेवन वयतात। आनी हेज्याय फुडें ती म्हणटात की जे फार्मींग आसा हें कंटिन्यूअस जातलें। आतां ती खंय तरी शिकलेलीं आसा त्या खातीर तांकां इजी जाता आनी हेज्याय फुडें ते ही फार्म आसा ते वाडोवपाचे ते प्रयत्न करतलीं। हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर।